कितें कर न्हू हें घातला पळय तितूनच्यान काड फाटीं रावन एकच मिनट ती नमस्कार, हांव राजेश नामदेव हळदणकर वेताळ देवस्थान हळदणा कमिटीतर्फे वायस प्रेसिडेंट आसा. सो हांव कमिटीतर्फे आयज उलयतां. बेजिकली आयचे जे प्रेस कॉन्फरन्स जे आमी आपयल्ले ते बेजिकली एक 3 मुद्द्याचेर जे आसा. आमच्या देवळाच्या सहभोंवतणी जी जागा आसा आनी जे परब फॅमिली जे आमकां त्रास करता, आमचे देवळाचे फुडले जागा तेंच्यांनी ब्लॉक केल्ली आसा. कितें वाट ब्लॉक केल्ली आहा, ट्रेडिशनल वाट जी 500 वर्सां पर्यंत आमचे जे आजे पणजे जे आसलेले ते यूज करताले. आमचो जो टॉयलेट आसलो बायलां खातीर तोय टॉयलेट तेंच्यांनी ब्लॉक केल्लो आसा. तेजे खातीर बायलांक भरपूर असुविधा जातलेली आसा. आनी आमी हे सगळे आमचे जे हे आसा कंप्लेंट्स आसा ती आमी CMA कडेन रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा. आनी CMAन आमकां एश्युरन्स दिल्लो आसा की आपूण बेगीनच्या बेगीन आमची जी ट्रेडिशनल जी वाट जी आसा ती आपूण ओपन करता आशिल्ली कितें. आनी हो मुद्दो एडवोकेट कार्लोस फेर्राव पेरेरा तेणेनूय आल्दोंचो MLA तो तेणेनूय हो 0 आवरान तेणेन इशू रेज केल्लो. आनी एसेंब्लीन बसून CMAन सांगलेलें आसा की आपूण हो इशू बेगीनच्या बेगीन सॉर्ट आवट करता. पूण आयज पर्यंत आमकां अजून हो इशू सॉर्ट आवट करूंक ना. आनी तेज्या खातीर कशें आसा की तेज्या खातीर आमी आमचे जितके महाजन आसा जे खारवी समाजाचे जे बाकीचे जे महाजन आसा तेंच्या खातीर आनी तांकां हे कळपाक लागून आयचो प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्लो आसा. आनी सगळ्यांनी आमकां सहभाग करपाचे. आनी जितके आमचो जे देवळा सायडीक जी इलिगलिटी चल्लेली आसा, जे जागे विकण्याचो प्रयत्न चल्लेलो आसा देवळाचो किंवा ब्राह्मणाची आमची हेजी आमची ब्राह्मण राष्ट्रोळी ब्राह्मणाची वाट बसून बंद केल्ली आसा. जे 500 वर्सां जे आमचे आजे पणजे जे यूज केल्ले आसा जागो जो आसा तो आयज जागो आमकां हे करता आमचे कडेन इल्लिगली आमचे कडल्यान ते हे करून आपल्या प्रेशराचेर एडमिनिस्ट्रेटीव प्रेशराचेर ते हे करून आमकां हे करता. सगळो हो जागो ते आपल्याच्या नांवार करूंक सोदतात आनी हो जागो तो विकूंक सोदता. सो बेगीनच्या बेगीन CMAन आनी बाकीचे जितके जे एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालपाचें, सायटीचेर येवपाचें आनी लिगली कितें डॉक्युमेंट्स आसा नासा तेजेर हेंच्यांनी सगळे कारवाई करून आनी जे इलिगली जाल्ली आसा ह्या जाग्याचेर लागून तेजेर तेंच्यांनी कारवाई करून बेगीच्या बेगीन CMAन देवळाचे तर्फे एक फेवरेबल डिसिजन दिवपाचें. आनी तशेंच हांव जस्टीस म्हणटा, हांव BJP हिंदू समाजाचे हेजेर जस्टीस करतलो. इतक्या वर्सांचेर देवळाचेर नांगर हाडचो ना कितें. आनी हे हांव CMA कडेन वचून मागता आमच्या महाजना तर्फे की बेगीनच्या बेगीन CMAन हे सॉर्ट आवट करपाचें. कित्याक आमचे खुबशे प्रोग्राम येवपाचे आसा, आमची जात्रा येवपाची आहा, वाडदिसाचे आमचे येवपाचे आसा. आनी जे बायलांक असुविधा जाता आयज कितें ते बायलां खातीर आनी हे बाकीचे जे तेंच्यांनी इलिगलिटीज केल्ली आसा देवळाच्या साये भोंवतणी ते काडपाक बेगीनच्या बेगीन CMAन हितून आपले पर्सनल हे करपाचो इंट्रस्ट लक्ष घालपाचो हितून आनी बेगीनच्या बेगीन हो सॉर्ट आवट करपाचो आनी देवळाचे तर्फे हेजेर फेवरेबल एक डिसिजन दिवपाचें. धन्यवाद. म्हाका एक सांग, परब करून कोण आहे तेजी जागा ही जागा ना, परब फॅमिली आसा. परब फॅमिली आसा तेजी जागा ही ना. जागा बेजिकली कशें आसा, सर्वे प्लॅन जो आसा गव्हर्मेंटाचो सर्वे प्लॅन आसा तुमी वचून आयच्या दिसा काडूंक शकता. त्या सर्वे प्लॅनाचेर फक्त देवूळ आनी शाळा आसा. तेज्या भायर आनी कोणाचेच रेजिस्टर्ड ओनर म्हणून कोणूच ना तितून. आनी इल्लिगली परब एंड फॅमिली इल्लिगली आपले हो जागो आपल्याचो म्हणटा कितें. आनी तेंच्यांनी भायर बोर्ड बसून घातलेलो आसा जे आमी 500 वर्सां यूज करता जागा तेंच्यांनी आयज काल पयर येवन तेंच्यांनी हो जाग्याचेर ताबो केल्लो आसा आपल्याचो. इल्लिगली जाल्लो. कंप्लेंट करूंक ना. आमी बेजिकली सगळे डिपार्टमेंटाक जितके जे डिपार्टमेंटां आसा पळय तितून आमी कंप्लेंट केल्ली आसा. आमी आमचो प्रोसेसूय स्टार्ट केल्लो आसा कितें. पूण तेंचे हितून जो मामलेदार आसा तो आपल्याचे पोजिशनाची अनड्यू एडवांटेज घेवन कितें हे सगळे जबरदस्तीन आपूण आपल्याचो जागो म्हणून आपल्या फॅमिलीचो जागो म्हणून क्लेम करता. आमदार कितें आमदारा कडेन आमी आजून पर्यंत आमचें रिप्रेझेंटेशन धाडूंक हे करूंक ना. कित्याक प्रवीण आर्लेकर साहेब तेय हांगा देवळान येतात कितें आनी ते जात्रे कडेन येतात, वाडदिसा कडेन येतात आनी तांकां खबर आसा हे हांगा कितें चल्लेलें आसा तें. आतां जशें आमकां CMAन एश्युरन्स दिल्ले आसा तेज्या खातीर आमी CMAचो वेट करता केन्ना आमकां डिसिजन मेळटलें हेजेर. थँक्यू.